दोन मुद्दे आहात आनी म्हाका दिसता हाजेर तुमी कितें तरी करचें. ती रस्त्यांचेर जी आमच्या गांवाची नांवां बरयल्या पळय न्ही, ती पळयल्यार कलकल येता. कशें रस्ते तांचो ताचें हिंदीकरण जाल्लें आहा, इंग्लिशीकरण जाल्लें आहा, मराठीकरण जाल्लें आसा आनी ती पळयतकीर इतलो कलकल येता की गोंयाक रावन म्हाका कोण तरी भायलो मनीस येवन म्हज्या गांवचें नांव सांगता अशें म्हाका तें दिसता. सायन बोर्ड पळयल्यार तेजें पीपीपी मॉडल बी बरें आहा, ते मातशे आमचे गांव जशे आसात तशे मातशे बोर्डाचेर दिश्टी पडटले काय म्हण ना. हायवेचेर तुमी म्हणटा, हायवेचेर म्हणटा एनएचए आसूं, पण एनएचए कडेन तुमी उलोवपाक शकता न्ही. ना, हायवेचेरूच प्रॉब्लम जाला दिसता. I have seen it myself and they will correct it. कितें आसता, थोड्यो गोश्ट्यो ज्यो आसा आमी आमच्या मनशांनी सांगूंक पडटा. मे बी तांकां they have assumed and put it will correct it. बाकीच्या भितरल्या गांवांनी सारकें आसा म्हाका दिसता. So in a PPP model is not to spend money by the government for where we can spend on a PPP model giving for 10 years. नांव सारकें आसनी, कारण सायन बोर्डाचे उद्देश नांव सारकें आसपा जाय. ते लोक जे आसतात पळय सायन बोर्डा भितर कितें आसा, we will give the specifications and the names to be put. They will only put a advertisement down, but everything will be given by the PWD. आतां आमच्याच पीडब्ल्यूडी मनशाक जर गांवाची नांवां खबर ना जाल्यार they I don't think they required to be. आतां एनएचआयचें दुसरें जाता, पण आमचे लोकल पीडब्ल्यूडीचे लोक आसा पळय, I think it should be maintain. दुसरो मुद्दो is quality of work. आनी म्हाका दिसता तुमी बरें हांसले हांवें हो प्रश्न विचारता की क्वॉलिटी वर्क पॉट होल्स जाता कित्याक. आतां हाजे वेल्यान जर सुरवात केल्या, आतां ते भरची, आतां पॉट होल्स भरप हो एक आनी एक स्वतंत्र विशय जाता, पण पॉट होल्स जाता कित्याक is the quality of work, आनी quality of work is directly connected to the corruption. तुमी जेन्नाच पळयता आनी म्हाका खबर आहा की I am not expecting some fleeting statements की हांव फाल्यां करप्शन बंद करतलो बी असलें हांव अपेक्षाय बाळगिना, बट क्वॉलिटी ऑफ वर्क सुदारपाच्या दृश्टींतल्यान तुमी कितें करतले? पळय कितें जालें पळय, सिस्टम तुका सांगला, क्वॉलिटी सुदारपाक it is सुदारप न्ही, एक्चुली it is जावप हें म्हत्वाचें. सुदारप दुसरें जायना जायना. आतां तिका दोन तीन गोश्टी आहा. एक पयली सुवातेर कॉन्ट्रॅक्टर, हांवें जीएसआर हातीन घेतला, जीएसआर पयलीं करता. सी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणजे वर्ड तूं डिक्शनरीत पळयल्यार it is somebody who is doing work to earn a profit. तूं पयलीं तांकां धांपता आनी तूं तेजे कडल्यान काम बरें करपाचें चिंतता जावचें ना. तुजें जीएसआर 2015चें, इलेक्ट्रिसिटीचो तो पीडब्ल्यूचो आसा तो 2014चो आनी 2019चें. So things have change drastically. So you have to keep yourself abreast म्हणजे सगळे GSR. So that first thing I have done, that exercise I have given PCE and we I am following it up. That is the first thing. Then comes the workmanship. Workmanship भितर it is required to have quality. आनी हांवें पयलें आज मडगांव सारकें पयर ब्लेम करताले कितें डिवायडर वयर जाल्या आनी रस्तो फुटपाथीचेर पावल्या. See technology also has to be driven. ते धामर घातलो तर इतलो वर्सां काडपाक जाय. So there are lot of things to be involved. तिसरे जे रस्ते जाता पळय, खड्डे पडटा पळय, एक तुका सांगता quality of work in places is not there. I have decided to go ahead with two types of म्हणजे टार बिटुमिनस जे खूब भाशेचे टार मेळटा. I am going to stick to MRPL म्हणजे Mangalorean refinery product limited and maybe HPCL. These are the two products we are going to do and they will be after this I have a meeting with RITES and with my quality control team which I am going to give expert this orders in how to at least to start with. आनी मागीर ते म्हणटा पळय जे तुमी सांगला पळय quality of the road deteriorate जाता. This has got very different reason. One is because of wear and tear in some places very much. Secondly आमी पळयता झाडां कवर करता पळय ते ड्रॉपलिंग्स पडटा पळय, तितलोच रस्तो धामर वयता. सो टेक्निकली मागीर तांकां स्टडी कर. आतां पयर म्हाजें स्टेटमेंट करताले Atal Setu has become another problem. तसो तेजेरूच वयतालो, अतुल सेतूचेर वयतालो. अतुल सेतू हांवें बांदूंक ना, हो पीडब्ल्यूडीन बांदूंक ना, तो बांदला जीएसआयडीसीन. हांवें जीएसआयडीसी कोण पोटसणी पयलीं हांवें पयलींच तांकां सांगलेलें बाबा ते अतुल सेतूचे पोटहोल जे आसा ते सारके करून घे. So it is not handed over to PWD, it is in the DLP, defect liability period. So we have told, I told if you want our people we will help you. So I think Harish is there, Ankonkar is there, he has taken the help of some IIT and they are trying to find out what is the problem in on the tar not getting absorbed in the concrete. So तितू भितर ज्यो गोष्टी चालू जाल्या ते पीडब्ल्यूडीचेर टिका करता, लोक म्हाका फोन करता की हे आतां सी there are सम. लायटीचें सांगताले पळय, सगळे स्ट्रीट लायटी आमच्यो न्ही, पीडब्ल्यूडी आसले म्हणटाले पळय आनी बाकीचे डिपार्टमेंट आसा. सेम रस्ते थोडे आतां रस्ते जे आमी पूल बांदले पळय आमचे न्ही, तेणी बांदले आनी they not handed over. Once it hand over will find. Neeraj, सगळ्यांची म्हाका दिसता अपेक्षा इतलीच आसता की तुमचे सारको मंत्री जेन्ना थंय बसला तेन्ना ज्यो गजाली इतली वर्सां जाली नात तांचो अभ्यास, तांचो नियाळ, तांची असेसमेंट आनी ताजेर मुखाल्ल्या एक 25 वर्सां खातीर एक प्रॉपर सिस्टम ही एक जाग्यार पडची अशें म्हाका दिसता, प्रत्येका दिसता.